Ready? नमस्कार. आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमकां सगळ्या प्रेस भावांक आनी भयण्यांक येवकार. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो आरजीपीचो अध्यक्ष बाब मनोज परब. आयची प्रेस घेवपाचो कारण म्हणजे गोंयचो लँडाचो जो इशू आसा. सगळ्याकून मेजर इशू ह्या गोंयांत जर आसा तो लँड आसा. सो तेच्या कारणां खातीर आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. सो तुमी पळयता आसतले की जेन्नाच्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक NGO म्हणून जेन्ना फॉर्म जाल्लो गेली 7 वर्सां जाली आमकां. आमी सतत हो जाग्याचो जो इशू आहा, लँड इशू आहा, तो सदांच घेवन गोंयकारांच्या फुड्यान येतात. गोंयकारांक आमी समजोवपाचो प्रयत्न करतात की लँड आमच्या खातीर कितलो इम्पॉर्टंट. तो लँड ना जाल्यार लँडाचेर फाल्यां जर कितें प्रॉब्लम जालो आमकां जाग्या खातीर जाल्यार गोंयकारांच्या अस्तित्वाचेर कितें जातलें हें वारंवार आमी सांगत येयल्लें आसा. मागीर ते एसेंब्लीच्या भायर जावं एज अ NGO म्हणून जावं ते मागीर आमी जेन्ना आमचो आमदार जेन्ना इलेक्ट जालो, आमची पॉलिटिकल पार्टी जाली, मागीर आमी एसेंब्लीच्या भितर सुद्दां तो इशू घेतलो. त्या टायमार खूब लोकांनी आमची फकाणाय केली की कितें नाका जाल्लो कायदो मागता जो केन्ना पासूच जावपाक शकना असले डिमांड करतात म्हणून. आमकां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हटलें, एंटी नॅशनल म्हटलें, अशें खूब कितें टॅक्स दिले आमकां. मागीर जेन्ना आमची एक पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म जाली आनी आमचो एक आमदार निवडून येयलो तेन्ना जशें आमी गोंयकारांक प्रॉमीस केल्लें तशें आमी पयल्या सेशनाक एसेंब्लीच्या आमच्या आमदारान आमचें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील आसा तें एसेंब्लीन मांडलें. भितर सुद्दां आमचो एक डिमांड आसलेलो की 100% कम्युनिदाद लँड जी आसा ही गोंयकारांकूच मेळपाक जाय. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा तांकांच मेळपाक जाय म्हणून. पूण ते खंय डिस्कस जावंक ना बील. त्याच्या उपरांत आमच्या आमदारान इवन जे लँड प्रोटेक्शन बील आसा, गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील, हें मांडलें. तेकाय खंयच्याच आमदारान जावं जे मागीर ते रुलिंगांतले आसूं जावं ऑपोजिशनांतले आसूं कोणीच ताका सपोर्ट करूंक ना आनी तें बील भायर मारलें. आतां जी लेटस्ट न्यूज आमकां कळटा ती म्हणजे झारखंडाची. झारखंडाच्या गव्हर्मेंटान आपल्या कॅबिनेटान आतां एक न्यू ड्राफ्ट लॉ अप्रूव केला आनी तो आतां जे ऑनगोईंग बजेट सेशन आसा थंय ते टेबल जावपाचें आसा. सॉरी, उत्तराखंड. आतां जे आमी आतां उत्तराखंड जर आमी पळयत जाल्यार भितर तेंचे 13 डिस्ट्रिक्ट्स आसात. भितर 11 डिस्ट्रिक्टांनी तेंच्यांनी आउटसायडर म्हटल्यार उत्तराखंड स्टेटींतल्या भायले म्हणजे ते उत्तराखंड राज्यांतल्या भायले जे लोक आसात ते थंय लँड घेवपाक शकना. मागीर तो लँड म्हटल्यार हॉर्टिकल्चर लँड आनी एग्रीकल्चर लँड. आतां जर झारखंड आनी गोंय आमी जर कंपेर केलें, उत्तराखंड आनी जर आमी गोंय कंपेर केलें जाल्यार उत्तराखंड कितकेशेच पटीन गोंय करून व्हडलें आसा. आमचें गोंय फक्त एक 2 डिस्ट्रिक्टाचें एक स्टेट. उत्तराखंडान ऑलमोस्ट 13 डिस्ट्रिक्ट आसा. तेंचे डिस्ट्रिक्ट कितकेशेच व्हडले आसा आमच्याकडून. पूण खंय ना खंय ते जर करपाक शकता आनी थंय मेन गजाल म्हणजे थंय BJPचोच गव्हर्मेंट आसा जो डबल इंजीन सरकार आमी म्हणटात. जो गोंयांत आसा तोच थंय आसा. ती जर BJP गव्हर्मेंट जर थंय करपाक शकता झारखंडाक जाल्यार हो गोंयांत कित्याक जायना व्हडलो प्रश्न आसा. आतां गोंयांत मेन जो इशू आसा तो म्हणजे जाग्याचो इशू आसा. आमी सदांच पळयतात की लँड हो मेन इशू आसा. आतां आमी पळयता की कसो आमच्या जाग्याचेर अतिक्रमण जाता, एन्क्रोचमेंट जाता आनी आमचे लँड यूज चेंज जातात, आमचो झोनींग चेंज जातात. भायले बिल्डर लॉबी येतात, स्पेशली दिल्लीकार येतात आनी दोंगराचे दोंगर घेतात. ते दोंगर म्हणजे ऑर्चर्ड म्हणजे हॉर्टिकल्चरान पडटा. ते आतां दोंगर काबार जावन आमचो अस्तित्वाचेर आयज प्रश्न येयल्लो आसा. पूण खंय तो गोंयचो BJPचो सरकार हेचेर सिरियस दिसना. सो मेन म्हणजे आतां जेन्ना आमी ही पार्टी फॉर्म केल्ली तेन्ना आमी आमच्या वोट बँकाचे खंयच ना चिंतता सदांच आमी ह्या जाग्याचो इशू घेतलो. आतां खूब जाणांनी आमकां तेन्ना म्हटलें की तुमी जर असले हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील जावं मागीर जर लँड प्रोटेक्शन बील जावं हेचेर जर तुमी डिमांड केलो जाल्यार तुमकां जे मायग्रंटाचे वोट आहा ते तुमकां पडचे ना म्हणून. पूण आमी तेची पर्वा ना करता सदांच गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या अस्तित्वा खातीर गोंयच्या हिता खातीर सदांच आमी फुडें गेले. मागीर ते आमकां वोट पडो ना पडो तेचे आमी ते सदांच आमी सेकेंडरी दवरले. इलेक्ट्रोल गेन जी आसा ती आमी सदांच सेकेंडरी दवरले आनी आमी सदांच गोंयाच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या जाग्या खातीर सदांच आमी झगडत गेले आनी अजुनूय आमी झगडटात. अजुनूय आमचो आमदार तुमकां पळयता जावं आमचे जे ऑफिस बॅरर्स आसा, आमची पार्टी आसा, आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा सदांच जाग्या खातीर तुमकां झगडटाना दिसतलें. आतां म्हाका तरी दिसना की अपार्ट फ्रॉम RG एज अ पॉलिटिकल पार्टी खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन
जाग्याचो इश्यू खातीर जावं हे मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट कोण अजून मेरेन तरी कोणी आवाज काडलो असो. आरजी इज द फर्स्ट पॉलिटिकल पार्टी जे मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट उलयला आनी ताका कोणी सपोर्ट करूंक ना ती वेगळी गजाल. पूण हेच्या वरसून इतलेच प्रूफ जाता की हो बीजेपीचो सरकार जावं हे बाकीचे जे ऑपोजिशन आसात तेंच्यांनी कोणी जेन्ना आमच्या आमदाराक जेन्ना हे बिलाक जेन्ना सपोर्ट करूंक ना हेचो तेंची सिरियसनेस काडटा गोंया खातीर आनी गोंयकारांच्या फुडारा खातीर. सो ह्या टॉपिकार आनी फुडें उजवड घालपाक हांव मागता आमच्या अध्यक्षा कडेन की तुमकां तेणी फुडें ब्रीफ करचें. तुमकां सगळ्यांक येवकार. जशें अनिशान सांगले जो आयज प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आमची उत्तराखंडान जे लँड प्रोटेक्शन बील पास जाला एक्चुअली ते काल जे तेजी स्टेबल जाल्ले ते काल राती हे बील असेंब्लीन तेंच्या पास जाल्लें आहा. आनी ही एक व्हडली गजाल उत्तराखंडाच्या लोकांक लागून, कित्याक ते आपल्या आयडेंटिटीक लागून थंय झगडटा, ते आपले नॅचरल रिसोर्सिसाक लागून झगडटा आनी ते थंय आपल्या जाग्याक लागून आनी आपल्या कल्चराक लागून झगडटा. आनी तांकां तेचो न्याय काल ह्याच बीजेपीच्या डबल इंजीन सरकारान थंय दिल्लो आहा. आमी आयज जर गोंयचे पळयत जमीन पळयत, आमची गोंयची जमीन जी आसा ती आमची एरिया जर पळयत जाल्यार गोंयची एरिया आनी आमी हेची एरिया पळयत उत्तराखंडाची जाल्यार उत्तराखंड हे 15 कोटीन व्हडलें आसा. 15 टायम्स लार्जर दॅन गोवा. 15 टायम्स 15 टायम्स. आमची एरिया आसा 3700 जाल्यार तेंची ऑलमोस्ट 55,000च्या वयर आसा. आयज गोंयान जर आमी आयज जर पळयत जाल्यार आमची जमीन दिसान दीस दिल्लीकारांच्या बोल्सान वचत आहा. आमी आयज लँडलेस आनी होमलेस जाला आमच्याच गोंयान. आतां तेन्ना तेंचे आयज जर काल जे तेंच्यांनी बील पास केलें तेचें नांव जावन आसा उत्तराखंड उत्तर प्रदेश जमीनदारी डिस्ट्रक्शन एंड लँड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 अमेंडमेंट 2025 हे तेंच्यांनी बील काल पास केले. हे अमेंडमेंट तेंच्यांनी पास केले. हितून तेंच्यांनी सांगले की 13 जे डिस्ट्रिक्ट आसा भितरले 11 डिस्ट्रिक्टान म्हणजे 11 आउट ऑफ 13 हे डिस्ट्रिक्ट आसा त्या जाग्याचेर एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर लँड आउटसायडराक घेवपाक मेळची ना. आतां आमी जेन्ना आउटसायडर म्हणटाले, आमी जेन्ना भायले म्हणटाले तेन्ना आमकां एंटी नॅशनल एंटी कॉन्स्टिट्युशनल हे भारत देशाच्या अगेन्स्ट आसा असले आमकां ज्ञान दिताले. स्पेशली बीजेपीचे सपोर्टर आमकां ज्ञान दिताले. बीजेपीचे मिनिस्टर जावं आमदार आसा ते आमकां सांगताले. जेन्ना अंजुना लँडाचो विशय हांव मायकला कडेन उलयलो ह्याच बीजेपीचो जो आमदार आसा तेज्या कडेन उलयलो तेन्ना तो सांगपाक लागलो की इंडियेन कोणूय खंयसरूय जमीन घेवपाक शकता आनी कोण कोणाक आडोवपाक शकना, असो कायदो करपाक शकना. तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें की दुसऱ्या स्टेटींतले कायदे वाच म्हणून, कित्याक हांकां खबर आसा फक्त मायग्रंटांची वोट बँक करपाक, जमिनी कन्वर्ट करपाक आनी आपले धंदे वाडोवपाक, आपले बिझनस वाडोवपाक, आपले एसेट वाडोवपाक. हेंच्या कडेन वाचन ना, हेंच्या कडेन भायल्या राज्यांनी कितें चलता कायद्यांचे नॉलेज ना. ताका लागून ताका सांगलेलें आनी आयज परतून सांगता हांकां हे तुमच्याच सरकाराचें बील. तुमी वर्ल्ड टूर करतात गार्बेजच्या नांवान, टुरिजमाच्या नांवान. हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन ह्या बीजेपीच्या आमदारां कडेन की तुमी आयज उत्तराखंड वचून तुमचो टूर करा. गव्हर्मेंटाचोच पयसो यूज करा, बऱ्या कामाक यूज करा. वचा थंय तेंच्यांनी बील कितें घातला ते पळय आनी कित्याक घातला ते. तेंच्या सीएमान डायरेक्ट सांगला की काल तेच्या स्पिचान तेणी सांगलें की आमी हे जे बील पास केला ते लोकांचे सेंटिमेंट्स आनी लोकांचे जे इमोशन्स आसा हे चिंतून आमी हे बील पास केला. आनी हे बील पास करतना तेंच्यांनी लोकांची सजेशन्स घेतली. गांवच्या लेवलार, डिस्ट्रिक्ट लेवलार, तालुका लेवलार, पंचायत लेवलार सगळे वचून तेंच्यांनी हे सजेशन्स घेतली आनी तेंच्यांनी हे बील पास केलें. जर बीजेपीचो डबल इंजीन उत्तराखंडाक जर हे बील पास करपाक शकता जाल्यार गोंयान कित्याक करपाक शकना. आरजी आमकां भुरगे म्हणटाले, इमॅच्युअर म्हणटाले, हांकां कितें नॉलेज आसा म्हणटाले. आयज आरजी जे कितें हेच्या पयलीं आरजी उलयला प्रत्येक गजाल आयज खरी जायत आसा. ती मायग्रंटांच्या दादागिरीची जावं, गोंयच्या जमनीच्या बद्दल जावं, उदकाच्या बद्दल जावं, नाजाल्यार गोंयच्या नोकरे बद्दल जावं, प्रत्येक गजाल आयज रियल जाता. आनी तशेंच हें बील आयज प्रूव करता जे बरें जाल्यार बीजेपीचोच सरकार आसलो थंय तो आयज प्रूव करता की हांगा जो बीजेपीचो सरकार आसा तो गोंयकारांक कसो फटयता
आनी गोंयचे जमनी काडून दिल्लीकारांक कसो दिता. तुम्ही जर पळयत जाल्यार विश्वजीत राणे परतो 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 दिल्ली वचत आसता, अमित शाची भेट घेता आनी कोणाची भेट घेता आनी तो फक्त गोंयचे जमनी कशे कन्वर्ट करपाक जाय हेचो प्लॅनिंग करता. थंयच्यान तो क्लायंट हाडटा आनी हांगा काडटा, जमनी काडटा तांकां दिता आनी लँड यूज चेंज करीत रावता. आनी हेच चल्लां. आनी गोंयचो सीएम हे सगळे दोळे धापून ओग्गी पळयता. कोण म्हणटा की हेंच्या दोगां भितर पटना म्हणून, पण आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयचो सीएमूच विश्वजीत राणेन फूल सपोर्ट करता अशें जालां. कित्याक थंयचो सीएम जर लँड प्रोटेक्शन बील हाडपाक शकता जाल्यार गोंय कित्याक ना. गोंयची एरिया आसा आमची 3702 स्क्वेअर किलोमिटर. भितरले जर तुमकां आमी जर लँड यूज आमचो आतां सद्या कितें जर सांगपाक गेल्यार तुमकां आयज गोंयान आमच्या 700 हेक्टर जी आसा पळय ती आमची आयलँड ऑफ अंजेली आसा पळय तेच्या कडेन. 1,25,000 हेक्टर जी आसा ती आमची गव्हर्नमेंट फॉरेस्ट आसा. भितरली 21,000 हेक्टर आसा ती एश्युरीज आनी खाजन लँड आसा. 1,30,000 हेक्टर जी आसा ती लँड अंडर कल्टिवेशन आसा आमची. 75,400 हेक्टर्स आसा ती आयटीसीच्या अंडर आसा, नेव्हीच्या अंडर आनी आर्मीच्या अंडर 1,200 स्क्वेअर मिटर हेक्टर आसा आनी 25,000 ते 30,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा पळय ही लँड सध्या सेटलमेंटान आसा, म्हणजे एक्झिस्टिंग सेटलमेंट आसा पळय तितून. आनी हेतून गव्हर्नमेंटाचो रिपोर्ट म्हणटा की हे उरता कितली 40,000 42,000 हेक्टर्स आमच्या कडेन गोंयकारां कडेन उरता. फक्त 42,000 हेक्टर्स. आतां ते 42,000 हेक्टरांतले गोंयचो डिपार्टमेंटाचो डेटा म्हणटा, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साचो डिपार्टमेंट म्हणटा की भितरली 31,000 जी आसा पळय ती आमी यूज करपाक शकना फॉर सेटलमेंट. दॅट इज तितून मायनिंग आसतले, डंप आसतले, मागीर भितर मार्शी एरियाज आसतले, अशें करून ते आमी यूज करपाक शकना. सो आमच्या कडेन उरता फक्त 1,000 हेक्टर, फक्त 1,000 हेक्टर. गोंयकारांनी हे सिरियसली घेवपाक जाय. लोकांक हे फिगर दिसतले, लोकांक दिसतले की आमी ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट आसा म्हणून उलयता ना पॉलिटिक्सान आसा म्हणून उलयता. लोकांनी सगळे जे वोटर ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे वोटर जावं, ते काँग्रेस जावं, बीजेपी जावं, गोवा फॉरवर्ड आप जावं, एमजीपी जावं, खंयच्या आरजी जावं, खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचो सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की फुडले जनरेशन्स टू कम इतली वर्सां जे गोंय आसले तितून आमी 25,000 ते 30,000 हेक्टरान आमचे सेटलमेंट आसले आनी आतां आमच्या कडेन उरला ते फक्त 1,000 हेक्टर. आमच्या कडेन 1,200 हेक्टर आमच्या कडेन फक्त सेटलमेंटाक उरला. सेटलमेंट म्हणजे जे नॉन एग्रीकल्चर आसा ते हे लक्षांत दवरपाक जाय. सेटलमेंट म्हटल्यार आतां एक्झिस्टिंग सेटलमेंट आसा ज्या जाग्याचेर आमी रावपाक शकता ते, हितून डोंगर ना, हितून शेतां ना, जे आतां कन्वर्ट करून थंय रावता दॅट इज सेकंडरी. जर गव्हर्नमेंटाचो जर डेटा पळयत जाल्यार ही सद्या परिस्थिती आहा. आता शॉकिंग गजाल, जेन्नाच्यान हो विश्वजीत राणे टीसीबी मिनिस्टर जालो तेन्नाच्यान जी लँड कन्वर्ट जाली ही 2005च्या पयली जी लँड कन्वर्ट जाल्ली त्याच्या परस आयज ह्या सरकारान 10 पटीन लँड कन्वर्ट केले. म्हणजे गेल्या 60 वर्सांक कितें जावंक ना पळय, 50 वर्सांक कितें जावंक ना पळय, तें कन्वर्जन ह्या लास्ट 10 वर्सांक जालें. भितरले मेजर कन्वर्जन ह्या लास्ट 3 वर्सांक जाल्ले. आमच्या कडेन डेटा आसा एसएमडीचो. जर तुमकां पळोवपाक गेले सगळे लँड कन्वर्ट आमचे गोंयचे कितले जाला फ्रॉम 2023 म्हणजे भितर 17(2) आनी 39(a) हे जे कायदे तेंच्यांनी हाडून अमेंडमेंट करून, म्हणजे आमचो सरकार, आमचो टीसीबी मिनिस्टर कितें करता, गोंय विकपाचे कायदे हाडटा. आनी थंयसर कितें जाता, उत्तराखंड कितें जाता, तेंची स्टेट वाचोवपाची, तेंच्या लोकांचे कल्चर आनी हेरिटेज वाचोवपाचे कायदे जाता. हे सगळे जर तुम्ही पळयत, हे सगळे जे पेजीस आसा हे सगळे लँड कन्वर्ट जाला. हे कन्वर्जन कितले पेजीस हे लँड कन्वर्जन एका पेजीचेर ऑलमोस्ट 10 नांवां आसा. ही सगळी लँड कन्वर्जन ही आतां कोणाची? हे मॅक्झिमम लँड कन्वर्जन आसा पळय, लँड पार्सल आहा ते 50,000, 10,000, 20,000, 1 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटरचे लँड कन्वर्ट केले. गेले 2 वर्सांक ह्या सरकारान, ह्या विश्वजीत राणेन आनी ह्या बीजेपीच्या गव्हर्नमेंटान 20 लाख स्क्वेअर मिटर, दॅट इज सारखे सांगपाक गेल्यार 21 आनी आतां हे जानेवारी जाले 22 ते 23 लाख स्क्वेअर मिटर जागो त्यांनी कन्वर्ट केला. कितलो? 22 ते 23 लाख स्क्वेअर मिटर, 21 to 23 लाख स्क्वेअर मिटर. तितून जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार बार्देसान जो कन्वर्ट जाला ही लिस्ट आसा. तालुका वायज खंयच्या तालुकान कितले कन्वर्ट जाले ते जाल्यार
पेडणे सगळ्यांत चड म्हणजे ज्या जाग्याचेर मोपा एअरपोर्ट येयल्लो आनी आमी लोकांक परते परते सांगताले की तुमचो गांव तुमच्या कडेन उरचो ना, तुमचे पेडणे तुमच्या कडेन उरचे. थंयचे दोगूय आमदार, दोगूय एकटो बीजेपी वांगडा आसा, एकटो अर्दोपाय बीजेपी ना. हे दोगूय जाण थंय जागे खावपाक येयलात म्हणून, स्पेशली मांद्र्याचो आमदार हो जागे खावपाक येयला म्हणून आमी डायरेक्ट सांगलेले. आनी आयज ह्या पेडण्यान जेन्ना झोनींग प्लॅन येयलो तेन्ना थंय लोकांचो बोळ जालो आनी तो प्लॅन रद्द जालो. लोक हॅपी जाले की आमी मुवमेंट केलो, आमचो आमदार येयलो आनी आमी जागे कन्वर्ट करपाचे, लँड यूज चेंज करपाचे बंद जाले म्हणून. त्या लोकांक सांगपाक सोदता की तुमच्या गांवांत, तुमच्या पेडणे तालुक्यात ह्या 2 वर्सांक 8 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो आसा. 8 लाख स्क्वेअर मिटर. तशेंच बार्देसान 5 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. तिसवाडीन 2.61 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. पोंडा 1 लाख जाल्लो आनी सालसेटान 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो. आनी हे सगळे जर आमी घेत जाल्यार ऑलमोस्ट 21 ते 23 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो आसा. ही जाली इतली गजाल. दॅट इज ऑलमोस्ट 250 हेक्टर्स. आमी हा कितलो म्हटलं आमच्या कडेन 1200 स्क्वेअर मिटर सेटलमेंट. आता जर न्यू लोकांक जर एकोमोडेट करपाक जाय, भायल्या लोकांक जे आउटसायडर ते म्हणटात, आमी म्हणना बीजेपीचे सरकार म्हणटा की राज्या भायल्यान कोण येता आउटसायडर, तशें आमी जेका भायले म्हणटा ते भायल्यांक जर एकोमोडेट करपाक जाय आनी तांकां जर व्हडले व्हडले रिसॉर्टां, व्हडली व्हडली हॉटेल, मेगा प्रोजेक्ट, फार्म हाऊस जर घालपाक जाय जाल्यार तांकां आमचे एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर लँड कन्वर्ट करपाक दिवचे पडटले. आनी तेंच आयज सध्या चल्लां. लँड यूज चेंज, गोंयचे जमनीचो लँड यूज चेंज जाल्यार आता सध्या जो आमच्या कडेन डेटा आसा तितून लँड यूज चेंजाक जे प्रोपोजल आसा दॅट इज 1 crore स्क्वेअर मिटर्स. कितलो? 1 करोड. 1 crore स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्जनाक घातलेली आसा. आता 2 वर्सांक कितली जाल्यार फक्त 21 लाख. म्हणजे ते 1 कोटी म्हणा जाल्यार फक्त म्हणचे पडटले. 21 लाख ऑलरेडी जाले आनी 1 कोटी आनी जावपाचे आहा. जेन्ना 1 कोटी जातलो, 1000 स्क्वेअर मिटर जेन्ना हेक्टर जेन्ना जातली तेन्ना आमच्या कडेन फुडल्या आमच्या जनरेशनाक लागून 1 स्क्वेअर मिटर पासून सेटलमेंट जागो उरपाचो ना. कित्याक हो मॅक्झिमम सेटलमेंट आसा तो भायल्या लोकांक लागून जाल्लो आसा. पयलीं कितें करताले आतां तें तुमकां सांगता. पयलीं जेन्ना तुमी लिस्ट घेवन बसताले जेन्ना कन्वर्जनाची, तेन्ना तुमकां सगळे डेव्हलपरांची नांवां दिसतालीं, भायल्या लोकांची नांवां दिसतालीं. आतां जर तुमी लिस्ट काडली जाल्यार तुमकां ती भायल्या लोकांची नांवां दिसना. तुमकां दिसता आमच्या गोंयकारांची नांवां. कोण गांवकर आसतलो, कोण फर्नांडीस आसतलो, आनी कोण आसतलो, ती नांवां दिसता. ती कित्याक दिसता? आतां दिल्लीकारांचो पॅटर्न कितें जाला? ते येतात गोंयान, येतात लँड ओनरा कडेन एग्रीमेंट करता आनी सगळो लँडाचो जो कन्वर्जन, लँड यूज चेंज आनी परमिशनाचो जो प्रोसेस आसा पळय तो गोंयकारा कडल्यान करून घेता. ते कित्याक करपाक येता? कित्याक फाल्यां अशें जालें की फाल्यां रेव्होल्युशनरी गोवन्स बोवाळ मारतलो, कोण तरी कोर्टान वयतलो, कोण तरी आनी कितें करतलो. हेका लागून गोंयकाराची नांवां फुडें काडून, गोंयकाराक फुडें काडून हे दिल्लीकार सगळे प्लॅनिंग करता. आनी हे आयडिया दिवपी कोण? आमचो टीसीपी मिनिस्टर आनी टीसीपीचो बोर्ड. आयज टीसीपी बोर्ड जो अप्रूव करता लँड यूज चेंज, तितून आयज थोडे अशे मनीस आसा जे दिल्लीकारांक लागून ते स्ट्रक्चरल इंजिनियरींग तांकां कन्सल्टन्सी करतात. म्हणजे एके वटेन तो त्यांची कन्सल्टन्सी करता आनी हांगा येता आनी त्याच बोर्डाच्या मिटिंगेक तो बसता आनी तेंचे जे लँड कन्वर्जन घातलेले आसता ते अप्रूव करता. हे कशें जावपाक शकता? आनी हेका सगळे एनओसी आसा पळय ती गोंयचो सीएम प्रमोद सावंत दिता. विश्वजीत राणेंक लँड कन्वर्जनाक जितलो सपोर्ट जाय, हे लँड कन्वर्जन आतां तुमी पळयला सीटीपी सुद्दां आसा, तेजें एक्सटेन्शन जाल्लेलें आहा, तो टीसीपी डिपार्टमेंटान पडटा. पूण एक्सटेन्शन दिवपाचें कोणा कडेन आसा? पर्सनल डिपार्टमेंट आसा सीएमा कडेन. आतां आमी जर म्हणटा हे दोगूय जर एकामेकाक पत्र आहा, दोगूय एकामेकाक जर पळोवन घेयना, अशे गजाली चलता जाल्यार सीएम प्रमोद सावंत सीटीपी एक्सटेन्शन कशें दिता तेजें डिपार्टमेंट आसा. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हांगा फक्त लँड कन्वर्जनाक लागून कायदे जातात. हो सरकार गोंयकारांक अंधारान दवरतात, पिशान काडटा की आमी भायल्यांक जमनी विकपाचे बंद करपाक शकना म्हणून. गेल्या फावटी तेंच्यांनी एक ट्रान्सफर ऑफ रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड म्हणून बील काडलें. तितून कितें बरयलां? आतां थोड्यांक दिसतलें की तें बील काडलें आनी आमचे सगळे पॅडी फील्ड आसा ते वाचले म्हणून. भितर कितें बरयलां?
तितून रेस्ट्रिक्शन कितें आहा पयलीं म्हणल्यार एग्रीकल्चर लँड म्हणल्यार ओन्ली पॅडी फील्ड म्हणून मेन्शन केला. हांगा तेंच्यांनी कितें केला एग्रीकल्चर प्लस हॉर्टिकल्चर. लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की हॉर्टिकल्चर मिनींग आमचे काजू, आमचे आंबे, बाकीचे जे आमचे फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा पळय ते, आमची जांबळां आसतली आनी कितें आसतलें ही प्लांटेशन. दॅट मिन्स आमचे डोंगर, ऑर्चर्ड लँड. जे ऑर्चर्ड आसा दॅट इज एग्रीकल्चर. नॉन एग्रीकल्चर इज सेटलमेंट. सो एग्रीकल्चरान हे सगळें येवपाक जाय ते ह्या सरकारान हाडूंक ना. तेंच्यान तो कायदो हाडलो आनी तितून कितें बरयलां की एक पॅडी फील्ड हो नॉन एग्रीकल्चरिस्ट कोण आहा तो घेवपाक शकना. भायलो भितरलो काय करूंक ना. फॉर युअर नॉलेज महेंद्र सिंग धोनी इज एग्रीकल्चरिस्ट, अमिताभ बच्चन इज एग्रीकल्चरिस्ट. तसे कितलेशेच बॉलिवूड स्टार, क्रिकेट स्टार स्वताक एग्रीकल्चरिस्ट म्हणटात आनी दुसऱ्या स्टेटीन वचून लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन घेता आनी आपलो थंयचो पयसो आहा तो हांगा एग्रीकल्चर आहा म्हणून दाखयता आनी टॅक्स फ्री करता. सिंपल. आनी हेच ह्या सरकारान हांगा करपाक ह्या बिलान केल्ल्या. आमी हे लोकांक परते परते एज्युकेट करता. आयज परतून एज्युकेट करता की आमकां जे तुमी एंटी नॅशनल म्हणटाले, एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, असली बिलां येवपाकूच शकना. इन कमिंग डेज आमी तुमकां एक अवेअरनेस सिरीज चालू करतले. दुसऱ्या राज्यांतले लँड प्रोटेक्शन आनी लँड सिलींग एक्ट कितें आहा तें तुमकां सांगतले. पूण आयचो जो विशय आसा जर उत्तराखंड करपाक शकता जाल्यार आमचो सरकार कितें करपाक शकता. आयज तुम्ही पळयतात मेगा प्रोजेक्टाक लागून प्रत्येक गांवांत आयज ग्राम सभेक लोक जमतात. थोड्या प्रोजेक्टांच्या नांवान व्हडले व्हडले हांगा आंदोलन जाल्लीं आसा. हे कितले मेरेन आमी आंदोलनां करतले, कितले फावट आमी केसी घेतले आनी कितले फावट आमी ग्राम सभेक बसतले. आयज हे दिल्लीकार ग्राम पंचायतीक आपली एक फॅक्टरी कशी वापरता. तांकां जाय ते थंय परमिशन जाता. रोडाचे परमिशन, रोड नासतना प्लॉटिंग जाता, रोड नासतना फार्म हावसां येतात, तांकां बोरवेलां आसा. सगळें तांकां जे जे सोयी दिवपाक जाय सरकारान दिल्ल्या. आमी गोंयकारां कडेन इतलेंच मागता की तुमी ज्या सरकाराक निवडून हाडटा, ज्या आमदारांक तुमी निवडून हाडटा, आयज ते आमदार तुमकां काळोखान दवरता. तुमच्या पासून हे जे गजाली जाता हे लिपोवन दवरता. आनी गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय जे तुमकां हांवें फिगर सांगला, जर अशी लँड कन्वर्ट जर जाली आनी जे जायत आसा आनी जी 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जी प्रोपोज केल्ली आसा, जी म्हयन्याच्या म्हयन्या इल्ले करून 5 लाख 10 लाख करून तो कन्वर्ट करीत आसा, हें जर जालें जाल्यार गोंयकारा कडेन फुडल्या जनरेशनाक जागो घेवपाक जागो नासतलो आनी रावपाक घर नासतलें. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. सो हांव वयता वयता ह्या सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी, हांव मागना तेंच्या कडेन कायदो करचे, ते करचे ना, पूण मागता तेंच्या कडेन की तुमी एक टूर करचो उत्तराखंडाक. तुमचो डबल इंजीन सरकार आसा, थंय वचपाचो. स्पेशली विश्वजीत राणेक व्हरपाचो, जो सदांच सांगता की लोधाचो प्रोजेक्ट येयला 2 कोटी स्क्वेअर, 2 कोटीचो प्लॉट, एक प्लॉट 2 कोटी, तो लोकलांक लागून म्हणून जो सांगता पळय विश्वजीत राणे. यार विश्वजीत राणेक पयलीं धाडपाचो, जाय जाल्यार चार्टर फ्लायट करून धाडपाचो, तेका धाडपाचो, ते CTP कोण बसला तेका धाडपाचो. आनी थंयचो कायदो कितें आसा पळय TCPचो आनी तेंचो लँड प्रोटेक्शन, हो कायदो कितें तो अंडरस्टँड करपाचो आनी येवपाचो. आनी लोकांक सांगपाचें, लोकांक तुमी काळोखान दवरपाक नाका. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या फुडें जो लँड इश्यू आसा, जो मेजर इश्यू आसा, हो लँड इश्यू घेवन आमी फुडें वयतले. तेजी आमची कॅम्पेन कितें आसतली, आमचो फुडलो प्लॅन, एक्शन प्लॅन कितें आसतलो, हो थोड्याच दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी तुमच्या प्रेसा फुड्यान मांडटले. पूण आमी लोकां कडेन मागता की तुमचो सपोर्ट आमकां ह्या विशयाचेर जाय. आतां प्रूव जाल्लें आसा की लँड प्रोटेक्शन कायदो, भायल्यांक जमनीक घेवपाक हाडोवपाक कायदो एसेंब्ली हाडपाक शकता. हे BJPच्या डबल इंजीन सरकारान प्रूव जाल्लें आसा. सो गोंयच्याय सरकारान तें थंय वचून जर जाता तेंच्यांनी हांगा हाडपाक जाय, नाल्यार आरजी आमी हाडीत रावता. Thank you. Manoj, can we ask different something? Agisa. Few days back, yesterday only, the Ramakant Road sir has been arrested and lot of political leaders have been supported. What is the RG statement? पळय आरजी आमी काल हांवें ऑलरेडी ट्वीट केल्लें आसा की जे एक्टिविस्ट जावं नाजाल्यार सिवील सोसायटीचे मेंबर जावं जे गोंयांक लागून आवाज काडटा, जेन्युइनली आवाज काडटा, तेंच्या वाटेन आमी आसतले म्हणून. आनी काल जी अरेस्ट जाला ही अरेस्ट ही न्यू अरेस्ट न्हू. हेच्या पयलीं अशे कितले अरेस्ट जाला. म्हाका रातच्या 12 पुलीस स्टेशनाचेर येल्लो आसा, रातच्या 12 म्हाका अरेस्ट केल्लो आसा.
आनी असो पुलीस स्टेशनार व्हरून बसोवन म्हाका दिसता कमीत कमी 10-15 फावटी व्हरून बसयल्लो आहा, फूल आख्खो दीस बसयल्लो आहा. सो जेन्ना ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट फायट कोण करतलो, ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट कोण उलयतलो बीजेपीच्या, तेका अरेस्टी जातली, FIR जातली. हांवूय 6 केसी झगडटा, हांवूय म्हयन्यांच्यान 6 फावटी कोर्टान आसता, कोर्टान वयता. सो नथींग न्यू. ह्या बीजेपी कडल्यान अशें कितें जावंक ना जे फर्स्ट टायमूच जाला म्हणून, हें जायत रावतलें. सो तेका लागून लोकांनी विचार करपाक जाय की आमी कोणाक निवडून हाडटा. आयज जेन्ना आमकां अरेस्ट जाताली तेन्ना थोडे लोक हांसताले, एन्जॉय करताले, बरें जालें म्हणटाले. कितें आसा, आयज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका. हें लोकांनी, जनरल पब्लिकांनी विचार करपाक जाय. जेन्ना तुमच्या घराचेर कितें तरी येतलें ना, तुमच्या वाड्याचेर कितें येतलें, जेन्ना तुमी आवाज काडटले, आयज थोडे लोक आवाज काडटा, पूण जेन्ना तुमी आवाज काडटले तेन्ना तुमची परिस्थिती हीच आसतली. हे लोकांनी विचार करपाक जाय की हो सरकार जो आसा, हो सरकार गोंयकारांचो आवाज दामपाक हांगा येयल्लो आसा आनी तो दामीत रावतलो. जो पर्यंत लोक तांकां वोट मारतले, जो मेरेन तेंच्या फाटल्यान लोक फाटल्यान तांकां कॅम्पेन करीत रावतले, तो मेरेन ही मस्ती अशी चलत रावतली. थँक्यू.